मारिया आनी क्रास्टो फामिलीच्या वांगड्याक बरी भलायकी मागता. सावियोला फेर्नांदीस चिकाली थावन, रिजवेला रिता फेर्नांदीस बरी भलायकी मागता. रेमेडियस आनी फामील नागवा थावन. सगळीं उबी रावून यादनिकांक येवकार दिवया. Deus amzoval, tu mozoval, Deus amzoval, tu mojiboy, Jesus amzoval, ani ami ek, Jesus tongi, ami sogli ek, deva utorai kotau tena, ami ek, Jesus tongi ek. Deva utorai kotau tena, ami ek, Jesus tongi ek. Deu amzovav, tu mojibo, Deu amzovav, tu mojibo, Jesus amzovav, ani ami ek, Jesus tongi, ami sogli ek. Tachanavan pratitau tena, ami ek, Jesus tongi ek. Tachanavan pratitau tena, ami ek, Jesus tongi ek. Deu amzovav, tu mozovav, Deu amzovav, tu mojiboy, Jesus amzovav, ani ami ek, Jesus tongi, ami sogli ek. Babace ani putace, ani povitrotmiace inavi. Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीच्या तयारेच्या दुसऱ्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानात वांटो घेवंक सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय स्थलांतरितांक आनी निर्वाशी जाल्ल्यांक मान भोवमानान लेखूंक बोरवाश्यान जिविताची यात्रा करुया. हेरोद राजा बालका जेजूचो जीव काडूंक सोदतालो देखून जुजे आनी मारिया बालकाक घेवन इजिप्ताक पळून गेलीं. अशे परी पवित्र कुटुंब इजिप्तान स्थलांतरीत जावन जियेलो. पवित्र कुटुंबा परी जायतीं आमची भाव भयणी आपलो दिसपट्टो गिरात जोडूंक वो झुजां आनी मारामारींतलीं मेकळीं जावूंक वो स्वतंत्रताय आनी सुरक्षा सोदूंक आपले गांव घर सोडून दुसऱ्या गांवांनी शारांनी वो देसांनी वेतात
आनी पोरके कशे जियेतात. ह्या आमच्या भावा भयणीचो आयज आमी उगडास करता. परदेसांत वावुरतल्या आमच्या भावा भयणाक आलाशिरो मेळूंक आनी जिविताची उदरगत ती करूंक पावूं म्हूण आमी मागुया. आनी आमच्या राज्यांत जियेतल्या आनी वावुरतल्या पोरक्यां सवे आमी केरीत हुस्को दाखोवन तांकां जेजूच्या उजवाडान भरूंक आमकां देवाचो उजवाड आनी जाणवाय मागुया. बाबणीनो, हो नियाळ आमच्या मुखार दवरल्या उपरांत फावती पोरी हे भेटींत वांटो घेवंक आमी तयार जावया. आमची पातकां बापा मुखार दवरून देवाचे काकलुतेक उलो मारुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून आनी मनान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे सोदपाक येवन सदांच सांगवाड मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumia kaklutkur, sumia kaklutkur, sumia kaklutkur. Krista kaklutkur, Krista kaklutkur, Krista kaklutkur. Sumia kaklutkur, Sumia kaklutkur, Sumia kaklutkur. Bratria, सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुका कोणूच पोरको न्हय. तुजो आदार जोडून घेवंक कोणूच पयशिलो न्हय. तर सगळ्या तुज्या पुतादुवांची दया कर. निर्वाशांक आनी परदेशांक आपल्या घराक आनी गांवाक पावय. फूट पडलेली कुटुंबां मोगाच्या एकवटान नव्यान बांदून हाड. पोरगाल्यांक आनी सांडलोल्या भुरग्यांक आसरो आनी मायमोगाची ऊब मेळोशी कर. आनी तुजीच दयाळाय कोश्टवतल्या आनी गोजेवंतताय दाखय. एक मोवाळ काळीस आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्रोत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. दुसरे सुमोर्तीचे पुस्तकां वेलें वाचप. मोजेसान पोरचे कोडे उलोवन म्हणलें, सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हणल्यार देवांचो देव, दोनयांचो दोनी, वर्तो, बोलिश्ट आनी भिरांकूळ देव. तो मनशांची तोंडां पळोवन लोंचूय घेना. अनाथांक आनी विधवांक तो न्हीद मेलोशी करता. पोरक्याचो तो मोग करता आनी ताका जेवूंक पांगरूंक दिता. तर पोरक्याचो मोग करता कित्याक इजिप्टाच्या देसांत तुमी पोरकी आसल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचे उडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजे विनवणेक कान दी. खऱ्या उतराचो न्यायनिधीचो तूं, तर म्हाका जाप दी. तुजे चाकरांची परिक्षा करूं नाका. जिव्या मनशा मदलो एकलो पुर्यान तुजे नदरेक पातकावेण मेळचो ना. जबाब. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. गेल्ल्या दिसांचो उगडास येता.
सगल्यो तुज्यो कोरन्यो मनांत घडयता. तुजी कर्तृत्वां नियाळटा, तुजो आदार मागूंक हात जोडटा. उदकाक मोरता तसली जमीन पोरी, म्हजो आत्मो तुकाच ताणेला. जबाब: म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. तूं म्हजो देव देखून तुजी खोशी करूंक म्हाका शिकय. तुजो दुलोप स्वास सोडून सपाट जमनीचेर म्हजीं पावलां घाल. जबाब: म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi. कश्टतल्यानो तुमी, बार वायतल्यानो तुमी, म्हजेशी याद सगळीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक, zoi सर्वेस्पराक zoi zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जेन्ना मनशाचो पूत सगळ्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो, तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं. आनी जसो गवळी शेळयांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता, तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो. शेळयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक बसलेल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो, येयात, संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लोलो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव तानेल्लोलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिले. हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिले. पिडेवंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली. बोणकोणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरीं मनशां अशीं ताका जबाब करतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवण दिलें, तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें? केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें? आनी तूं पिडेवंत व बोणकोणींत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्यां? आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाची बुणी बाबानो, मानिवंत आग्नेलाच्या 8व पुण्यतिथी समारंभ ह्या दिसांनी ह्या नव्यानांत आमी वांटो घेता आनी आयज नव्यानाचो दुसरो दीस. आनी आयज केत भाशेन आमी उगडास करता त्या लोकांचो जी कोण
आपलो गांव आपलो देश सोडून ती दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या देशांत गेल्यात आनी आयज कितें भाशेन तांचो उगडास आमी करता तांचे पासत मागता हो दीस तांचे पासत आमी भेटयला बाबडीनो ही घडणूक आपलो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वचपाची ही घडणूक हाचे वयर एक ल्हानसो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करूया घेवया आदार देवाच्या उतराचो आनी बरोबरूच मानिवंत आग्नेलाच्या जिविता वयरूय आमी नियाळ करूया तर ही घडणूक आपलो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वचपाची ही घडणूक जायत्या वर्सांनी चालू आसा मायग्रेशन इज अ फेनोमेनन एज ओल्ड एज ह्युमॅनिटी इटसेल्फ पूण चड गरजेचो प्रश्न म्हळ्यार हो लोक आपलो गांव कित्याक सोडटा काय घोडेक पर्यावरणीक आपातीक लागून हुंवार भुंयकांप चड पावस पडटा सगळें पाड जालां वो पावसूच पडना वो घोडेक थंयसर झूज पेटला उमक्यांक नाकारतात जायत्यांक जिवेशी मारतात वो घोडेक थंयसर खावंक पिवंक मेळना सुख शांती संतोष सुरक्षा ना म्हणटकूच हो लोक आपलो गांव सोडटात ते दुसऱ्या गांवांत ते वेतात आनी दुबावेरी तें सोंपें न्हय कित्याक नवो गांव घोडेक नवी भाशा वेगळो लोक वेगळी संस्कृताय आनी कितेंच भाशेन तो लोक आमकां आपणायतली ही आशा तांच्या काळजांत आसतलीच दुबावेरीत हें सोंपें न्हय आनीकूय जायते जाण वेतात आनीकूय जोडूंक वो त्या त्या दुसऱ्या गांवांनी बरी वाड जावंक बरो फुडार बरें जोडूंक बरो वावर तांकां मेळटलें म्हणून बाबडीनो देवाच्या उतरा वयर आयज आमी कितें भाशेन नियाळ करुया हें पयलें वाचप दुसरे सुमतीचें हें वाचप आनी ह्या वाचपांत सर्वेस्पर देव आपले पोरजेक इस्रायल पोरजेक तो तांकां उलो करता तुमी परक्यांचो मोग करात तुमी परक्यांचो मोग करात जी कोण भायल्या देशांतली तुमच्या गांवांत तुमच्या देशांत आसात तांचो मोग करात कित्याक सर्वेस्पर देव तांकां उगडास करता कांय आदीं तुमी हेच भाशेन पोरकीं कशीं आसलीं इजिप्त देशांत आनी तेन्ना तुमी त्या लोकां वरवीं कितें आशेतालीं बरेंपण दोळाय मोयपास समजिकाय सोंसणिकाय आदार आनी तेंको तांचे वरवीं आयज सर्वेस्पर देव आपले पोरजेक सांगता आयज जेन्ना तांचे भाशेन तुमी आसात हांगासर जेन्ना तुमच्या गांवांत हो भायलो लोक आयलोलो आसा तांचे सगळें असलीच वागणूक तुमी दाखोवंक जाय शुभ वर्तमानांत जेजू स्पश्ट उतरांनी सांगता जोरी कोणाकूय तुमच्या आदाराची गरज आसा आनी तुमी तांकां पावली जाल्यार तें तुमी फकत तांकांच न्हय पूण तें तुमी म्हाकाय करतात बाबडीनो जेजू देव देवाचो पूत रचणार देव तो सर जाणार सर बोळीश सर पदवेदार जे परी आमी पयल्या वाचपांत आयकलां पूण बरोबरूच जेजू म्हणटा त्या परक्यांच्या रुपांत बरोबरूच तो म्हणटा त्या ओस्कोत आनी गोजेवण जे आसात तांच्याय रुपांत हांव आसां आनी जरी तूं तांकां पावलो तेन्ना तूं म्हाकाय पावलो आनी देखूनच जेजू एके भाशेन आमकां चुत्रायता उदारपणान आमी दुसऱ्यांचे सेवे चाकरेक आमचें जिवीत आमी आयती आसूंक तो आमकां उलो करता मानिवंत आग्नेल भाव भयणीनो मानिवंत आग्नेल ताकाय ताच्याय जिवितांत असल्या गांव बदलणेचो अनुभव आसलो मानिवंत आग्नेल पाद्री तो आनी पाद्रींक एक गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वचूंकूच पडटा आमच्या पिलार संस्थेचे वांगडींक आमकां केन्ना गोंयांत केन्ना आमच्या देशाच्या पयसुल्या एका नोगरांत केन्ना गांवांत केन्ना शारांत केन्ना वेगळ्या देशांत भायल्या देशांत आमकां वचूंक पडटा आनी दुबावेरीत वेगवेगळे भास भेसा चाली रितींनी आनी विचित्र परिस्थितींनी आमकां मिसळ जावंकूच पडटा मानिवंत आग्नेल पिलार संस्थेचो वांगडी आनी कुत्ताडेचे फिरगोजेंत तेच भाशेन शिरोडेचे फिरगोजेंत पातकूर कसो गवळीक वावर ताणें सांबाळ्ळो राशोलचे सिमिनारींत ओत्मीक गुरू जाल्यार ह्याच मोठांत ताची बदली जाल्ली पूण सुमार 9 वर्सां 1908 ते 1917 1908 to 1917 ह्या वर्सांनी Igreja da Imaculada Conceição Kumta ह्या कर्नाटकाच्या राज्यांत आसलेल्या ह्या फिरगोजेंत पादवीगार कसो तो वावुरलो आनी थंयसर कन्नडा मराठी आनी कोंकणी उलोवपी लोकांचे सेवेक तो आसलो
आनी थंयसर खंय आनी हेरूय जाग्यांनी जी कोण भायल्या गांवांनी आसात, पोरकी जी आसात, परदेशी निर्वाशी आसात, तांची केरीत मोग आनी तांचो केरीत मोग आनी सेवा जो करतालो पळय. आनी कुमट्या गांवांत थंयसरच्या फिरगोजेंत वावरूंक कितलें सोंपें नासलें, तरी मानिवंत आग्नेल आपल्या खालतिकायेन, आपले सेवे चाकरीच्या जिविता वरवीं, आपल्या ओत्मीक जिविताच्या उजवाडान तो त्या कुमटाच्या लोकांच्या मोगान आनी तो लोक ताच्या मोगान कसो पडलो, आपलो पाद आग्नेल म्हणून ती ताका आपणावन ताचे विशीं एक खेरीत तो मोग ती दाखयताली. आनी आयज मानिवंत आग्नेल जेन्ना आमी ह्या विशयावर नियाळ करता, मानिवंत आग्नेल आमकां एक नमुणो, जेन्ना दुसरी गांवची आमच्या गांवांत आसात, कोण भाशेन आमी तांकां लेखूंक जाय ह्या विशीं तो आमकां नमुणो. आनी बरोबरच तो आमकां नमुणो जेन्ना आमी दुसऱ्या देशांत वेता, कोण भाशेची बरी वागणूक आमी सांबाळूंक जाय ह्याय विशीं तो आमकां नमुणो. बाबडीनो, शेवटाक आमी उगडास करुया. आयज जायती आमची गोंयकार भाव भयण, पण एक तुमचेच फामिलींतली जायती जाण भायल्या देशांनी आसात. आमचे गोंयकार लोक आनी आफ्रिकेच्या देशांनी, ते उपरांत सारजा, दुबय, मास्काट, ओमान, कुवेट आनी हेर आराब शारांनी आनी देशांनी वेतालीं. ते उपरांत अमेरिका आनी आतांच्या तेंपार जायतीं जाण युरोपाच्या देशांनी, इंग्लंड, आयर्लंड, पोर्तुगाल, फ्रांस आनी हेर देशांनी आसात. खेरीत भाशेन ह्या आमच्या गोंयकार भयणी भावां पासत आमी मागुया. बरोबरच आमी नियाळ करुया. जेन्ना दुसरी गांवची आमच्या गोंयांत येतात तेन्ना तांकां आमी कोण भाशेन लेखतात काय, हेंय आमी बारीकसाणीन नियाळ करूंक फावो. आनीकूय आमी नियाळ करुया भाव भयणीनो. आयज जायत्या आमच्या वेस्टर्न देशांनी, म्हणुया अमेरिका, युरोपाच्या देशांनी, जायत्या वेगवेगळ्या गांवचो लोक, वेगवेगळ्या देशांचो लोक थंयसर आसात, बोल्ला सारको. आनी जायतीं जाण आपल्या बऱ्या योगदाना वरवीं ह्या देशाचे सेवेक आनी उदरगतीक म्हत्वाचो तेंको दितात. जायतीं जाण थंयसरचींच नागरीक कशीं जाल्यात. दे हॅव बिकम सिटिजन्स ऑफ दोज कंट्रीज. पूण बरोबरच बरे भाशेन आमी हो नियाळ करूंक फावो, उगडास करूंक फावो की जायतीं जाण थंयसर कायद्या आड इल्लिगल मायग्रंट्स कशीं आसात. जायतीं जाण निर्वाशी आसात, रेफ्युजीज. आनीक म्हळ्यार जायतीं जाण कायद्या प्रमाणे थंयसर आसात, पूण थंयसरचो लोक, थंयसरचो समाज, थंयसरची संस्कृती तांकां मान दिवंक ती फाटीं सरतात. अनैत आनी वायटवी करण्यांनी त्या समाजान ती दुबाव, त्रास आनी दूख काडटात. बाबडीनो, जोण एकलो मनीस जावं त्या देशांतलो आनी कितें भाशेन जी कोण भायल्या देशांतली थंयसर येतात, एकामेकाक मान दिवन समाजीक उदरगतीक आपलो मोलादीक तेंको ती दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण आमी कितें भाशेन तांचे पासत हे भेटेन मागुया. आनी शेवटाक बाबडीनो, होय नियाळ गरजेचो. जेन्ना हेरोड राजा बाळका जिवेची मारूंक सोदतालो तेन्ना मारिया जुजे आपल्या बाळकाक जेजूक ताका घेवन आपलो देश साणून ती भायल्या देशांत पावली. इजिप्टाच्या देशांत ती पावली. थंयसर पोरकी मायग्रंट्स कशीं ती जियेतालीं. तर आयज ह्या पवित्र कुटुंबाचो उगडास आमी करुया, मानेवंत आग्नेलाचो उगडास आमी करुया. ताचो नमुणो आमचे मुखार दवरुया आनी ताचे विणवणेन मागुया ह्या सगल्यांक, ज्या लोकांनी आपलो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत ह्या आसात, परदेशी निर्वाशी कशीं, मायग्रंट्स आनी रेफ्युजीज कशीं, तांचे पासत आमी मागुया. आनी कितें भाशेन ह्या घडणुकेक आदारलेले परिस्थितींक आमच्या मागण्याचो आनी आदाराचो तेंको आमच्यांनी जाता थंयसर दिवंक आमचे भितरूय हें उदारपणाचें देणें आमकां फावो जाल्यार पुरो म्हूण ही किरीत कृपा आमचेय पासत हे भेटेंत आमी मागुया. आमेन. उबी रावया. आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. पवित्र
सुबेचे फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपले पोरजेची सेवा करतना लौकिकांक मदें कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळे सवें देवाचो मोग वांडूंक आनी सर्व पवित्र सभेच्या वावरांत बागेली करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. परदेशांत इस्तोला नोत्रीन आनी निर्वासीत जालेल्या भावा भयणी पासत मागुया. परदेशांत तांकां आसरो मेळूंक, तांच्या जिविताचे उदारगत जावंक, बरें शिकप आनी नोकरी मेळूंक आनी उक्ते मनान आनी काळजान नागरिकांक तांकां आपले मौन घेवंक आमचो समाज पवित्र आत्म्यांच्या उजवाडान भर म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्व देशांच्या फुडाऱ्यांनी आनी नागरिकांनी एक नितीचो आनी शांतीचो समाज घडोवन हाडूंक आनी परदेशांक आलेशिरो सोदतेल्यांक आनी समाजाक देख आसलेल्यांक हो रावंक फावो ते उपाय घेवंक देवाची जाणवाय तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. दोयाळ मोवाळ काळजांची जावंक मानिवंत आग्नेला आमकां एक देखीवंत नमुनो मानिवंत आग्नेलाचे भक्तीपणान वळखूंक पवित्र सुबेक ताका वेंगूंक भागवून म्हूण परगोंटूंक आनी देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बाबडीनो ओगीपणांत आमची खासगी मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. मोगळ बापा, ही आमची मागणी तुका मानता तसली जावं त्याच तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. Somor पिता आमची मना समोर कुया आत्मीक तयार करता काळजां आमची तयार करुया. Nidacaros vetoita Ami amci jimbetoya Kristaro gotto condita Vivo kami ai dizaya. बाबडी नोय तुमचे आनी म्हजें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाक्या पयस सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोणगोळ्या बापा, तुज्या आयज पयस शिंपडलेल्या भुरग्यांक एकठांवंक तुज्या पुतान आपलो जीव दिवचो म्हूण तुजी खोशी जाली. आमी भेटयता ती शांतीची बोळी सगळ्या मदें एकवट आनी मोयपास वाडूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदवेदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलय. पातकांतली आमकां सोडूनच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंक वरमरेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जोईत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस्त भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Sorves por tu, dovarato sorves por tu, sogani sonsa vola tuja voivovan, usurgi, dukazoy zoy, sorves por ace navi etata kazur usurgi dukazoy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Sumian Jesu tuje moronami sumorom tam, tuje puno jivon porami porgotam, tuja heliam ami otrektam. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आलियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर.
तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाची माई सांगाती तिचो पोती बगयोन सुजे बगयोन दोर्नुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. बाबडीनो नव्यान त्या सगळ्या लोकांचो आमी उगडास करुया. आपलो गांव सोडून जायते दूख त्रास तांकां भोगूंक पडटा, परदेशी निर्वाशी कशीं. बरोबरूच त्या लोकांचोय आमी उगडास करुया. ह्या घडणुकेक लागून ज्या लोकांक त्रास दूख भोगूंक पडटा, दुबाव तांच्या काळजा मनांत आसता, सगळ्यांचो तांचो उगडास करून नव्यान बापा कुलो मारून आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां दाळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशेन नतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्नुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावाताचे दिश्टकाळ आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù sove ami sogli atmya vori ami sogli Bappa mukarami ami sogli ami sogli ami sogli Gesù amco loba ami sogli Soba puyam soba ami sogli Katsoat mo am sopra ami sogli
जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा. एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया. काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया. आमकां आदार करपाक घोटाय मागुया. दुसऱ्या सवें कोण आसलेल्या सवें परदेशी सवें आमचो मोग हुस्को दाखोवंक ताचीच कृपा एक घडीभर ओगेपणान ताचे लागीं मागुया. Prathuya. Pomogal बापा एका हुंड्यान आनी एके काळशीन तुवें आमकां दादोशी केल्यात. परदेशा आनी ओसोद पडलोल्या थंय मनशाळाय दाखोवंक आमचें काळीज मोवाळायेन बोर. अशीं आमी सगळीं एक दीस जिव्यांच्या गांवांत तुजे वेंगेंत एकवटूंक निर्मी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूची नांवी. आमेन. बसुया. आनीक एक पौरिश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार. तुमकां पळोवन आमी खुशाल कित्याक आमी सगळीं मानयोद आग्नेलाच्या पांयाशी आयिल्लीं आसा. ह्या जाग्यार पवित्र जाग्यार तुमी आसतना देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर उपोट बेळसावां घालची म्हूण आमची कालती मागणी. कांय कळोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी तुमच्या किरीत इंतेसावां पासत मिसा तुमच्यान ऑफिसांनी दिवंक येता. तशेंच कोणूय नोवेनाच्या दिसांनी आल्तरार फुलां भेटूंक सोदता जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान ती दिवची. इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रीक आसा आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कांत. आमची मागणी इश्टानो कितें भाशेन ही बायबल डायरी व्हरात. तुमच्या कुटुंबांनी देवाची उतर वाचात. देवाच्या उतरांतल्यान तुमचेर जायतें बरेंपण येवंक शकता. म्हणटूच ही कोंकणी बायबल डायरी व्हरची आनी तुमच्या कुटुंबांनी ती वाचची. आमचे पिलाचे सेमिनारींत पाद्री जावंक सोदतल्या भुरग्यांक तांच्या शिंगपाक आनी आकारणीक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमच्या बसीस डेस्क ऑफिसांत वचून मेवचें. तशेंच आमच्या फादर आग्नेल ऑर्फनेजींत शिंकतल्या अनाथ भुरग्यांक आदार करूंक सोदतल्यांनी ऑफिसांत येवन मेवचें. मावनीवंत आग्नेलाच्या सांत करोना पासत मागूंक नोव्हेंबराचे 14 शुक्रारा दिसाक रातचे 9:30 ते सकाळचे 5 पर्यंत नायट विजील आसतलें. हे नायट विजील फादर ओनासिस डिसिल्वा आनी फादर जोझफ फेर्नांदीस आनी ताचे सांगाती चलयतले. जाता तितल्यांनी येवन ह्या सांत करोना पासत मागचें. आमचे पिलाचे संस्थेक एक मासीक फादर आग्नेलस कॉल आनी सातोळे वावराण्याचो इश्ट उजवाडाक येता. ताचेर आमच्या मिसावांच्या वावराची खबर आनी तरणाट्यांक मार्गदर्शन ताचेर मेवता. आमच्या ऑफिसांनी भायर कावंटर आसात थंय तुमच्यान ते घेवंक येता. ह्या वर्साक मानयोद आग्नेलाचेर आटापलोल्या आमच्या भुरग्यांक पोएट्री कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा. भाग घेवंक सोदतल्यांनी ताची फॉर्मां बँड स्टँडांत आसात. तुमी ती व्हरची. अंडरस्टँड वॉट यू सेलिब्रेट हे पुस्तक पवित्र मिसाचे भाग आनी आमी मीस भेटोवंक कशें मिसाचे भेटेन कसो वांटो घेवचो हाची माहिती दिल्ली आसा. तुमचे लागीं मागता हें पुस्तक घेवचें आनी मिसाच्या बलिदानाचो मोग तुमच्या जिवितांत वाडयचो. ह्या फाटल्या कांय वर्सांनी तुमी पळयतात बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक जाता तसलें वातावरण रचूंक हाडूंक आनी मिसाचो पेंडल व्हडलो आनी सोबीत घातला. कांय जाणांनी उदार मनान आदार दिला. तांकां आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.
जायतो खर्च फारीक करचो उरला. तुमकां कोणाकूय पेंडोलाचो खर्च दिवंक खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत येवन दिवचो. मानियेंत आग्नेला वरवीं देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमची मागणी. मोगाड इश्टनो, मानियेंत आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. आयज मार्गरेट फेर्नांदीस द्रामापुरांतान अशें सांगूंक सोदता. बोटीच्या कंपनीच्या दोतोरान टेस्ट करून सांगलें की म्हज्या घरकाराक लिव्हर प्रॉब्लम आनी रगताचो क्लॉट आसा म्हूण. आमकां CT स्कॅन आनी ब्लड टेस्ट करूंक लायलें. तेच बरोबर सांगलें गुडे कॅन्सर आसूंक शकता म्हूण. आमी भियेलीं. भावार्थान आमी मानियेंत आग्नेलाच्या पांयांशी आयलीं आनी आमची मागणी ताच्या हातान घातली. मीस जातूच घरावेचे आदीं आमी ताचे रिपोर्ट घेतले आनी दोतोराशी व्हरून दाखयले. सगळे रिपोर्ट पळयतूच दोतोरान सांगलें रिपोर्ट्स नॉर्मल आसात आनी तो बोटीर जॉयन जावंक फीट आसा. कसलें अजाप. मानियेंत आग्नेलाक काळजांतान दिनवासताव आनी बेगीनूच ताका आल्ताराचो मान मेवचो म्हूण आमी मागताव. हय मोगाड इश्टनो, मनशान करूंक जायना तें देवाच्यान जाता. तुज्या भावार्थान जाता. कित्याक जेजून म्हणलेलें आसा तुज्या भावार्थान तुका तारोन मेळटलें. आयज जेन्ना आमी ह्या पवित्र जाग्यार आयिल्लीं आसतना इश्टनो, आमची मागणी, आमची इतेसावा, आमच्या जिवितान जी आयिल्लीं आसा दुयेंसां, ही सगळीं भावार्थान देवाच्या हातान मानियेंत आग्नेलाचे मजतीन घालुया. भावार्थ घेवया. जे हांव मागता म्हाका मेळटलेंच म्हणून भावार्थान हे सगळे मानियेंत आग्नेलाच्या मजतीन देवाच्या हातान घालून सायबा तुजो आशिर्वाद आमचेर ओतय म्हणून मागुया. आमची पासत मागतना इश्टनो जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायलेलें आसा. तांचोय उगडास करुया, तांचेय पासत मागुया. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी किरीत भशेन मानियेंत आग्नेलाक सांताचो मान मेवचे खातीर मागतात. तरी सगळीं ते सवा एकठांय करुया आनी वेळार आमी सगळीं उबी रावन मानियेंत आग्नेलाच्या ह्या नोवेनांत आमी भाग घेवया. उबी रावुया. उपकार मेळोवंक मागणें. सोर पदवीदार देवा, आमच्या स्वर्गींच्या बापा, आमचे सर्वणी खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मोनान आमी ओळखतांव आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओर्चोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानतांव. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी बरी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियेंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासतांव. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियेंत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागतांव. तशें जाता मानियेंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार. तुजी गरज भावार्थान उबार. एक कोणाकोशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानियेंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें. ओगणीत काकुतीच्या देवा, सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागताव व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानियेंत आग्नेलाक साताचो मान फावो कोर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुमियात जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. मी सोमतोच पिळवंताचेर मागणे इगोर्जेंत आसतलें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
असणारा स्वर्गा संसाराच्या उर्दोया बापा मोगाच्या आशेदाव लालून तुझी पोजा altarat man padag nela borvosha kurta bordan pagoy deva kalzaci ka pauzalya tuja burgya diaskari sorga Raja Borvosha Kurta Morda Bagoy Deva Kalza Jita Pauzalya Tuja Burgya Diaskari Sorga Raja